Hello, I'm Tanu and you're watching Ingwa News. Chief Minister Dr. Pramod Sawant has announced plans to introduce QR coding on fruits and vegetables in Goa to help consumers access information on produce quality. Speaking at the COA Indo-Israel Seedling Distribution Program, Sawant urged people to be more conscious of the quality of agriculture produce. आम्ही बरेचशे फावटी आम्ही बार्गनिंग कित्याचेर करता खबर आहा, खाता त्या गोष्टीचेर बार्गनिंग करता. आम्ही कधी आमकां जर एखाद्या म्हणजे मुद्दाम हांव सांगता, शेतकऱ्यान जर सांगलें 20 रुपया तिका 10 रुपयान दिना काय विचारता आमी तिची क्वॉलिटी खंयची ती खंयच्यान हाडल्या हें कोण विचारनात. ओके. आनी बऱ्या शोरुमान वता आनी तेणी थंयसर जर 400 म्हणजे तेणी जर 4000चो लेबल लायिल्लो आसत 4000 रुपया पे करता आनी तो शर्ट घेता आनी येता घरा. आमी जे खाता ताच्या खातीर आमी 4 फावटी बार्गनिंग करता. तेजो ब्रँड आमी पळयना. आमी शर्ट आनी पॅन्ट आनी साडी आनी हे घालता तेजो आमी ब्रँड पळयता आनी ती कितली म्हारग आहा पळय न्हू ती घालूनय आमकां बरें दिसता. ओके. बट आमी घेता ते कितले क्वॉलिटीचे आसतले आनी ताच्या खातीर कितले पयशे दिवपाक जाय हाजो कोण विचार करिना. म्हणून म्हाजें तर म्हणणें आहा की गोवा फ्रेश ह्या प्रॉडक्टाच्या अंतर्गत आमच्या एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान थोड्या दिसाच्या भितर आमी म्हणटा की QR कोडिंगूय आसपाक जाय. ते खंय पिकता ते शेतकरी कोण हें कळपाक जाय. म्हणजे तेजी क्वॉलिटी कळ्ळ्या उपरांतूच ते आमी खावपाक जाय. आनी ते जेन्ना आमी सुरवात करतले तेन्नाच आमकां हे जे गोंयांत आत्तां येवपी सगळे डिजीज जे खूब मोठ्या प्रमाणांत जाता ते लॉंग रन कमी जावपाक लागतले. आमी जाल्यार गोंयांत गांवांत रावपी लोकांनी हे व्हेजिटेबल्स आपूण लावपाक सुरवात जर केले जाल्यार ताचो खूब बरो मोठो उपयोग जावपाक शकता. हांवें फाटलेच फावटी उल्लेख करता आसतना दुदयाचो उल्लेख केल्लो. आमी पळयता की गोंयांतल्या कंप्लिटली गांवांनी जावपी व्हेजिटेबल्स ही आमी सगळ्या जाणांनी दुर्लक्षीत केल्ली आहा आनी आमी भायल्या मार्केटांतल्यान येवपी भाजी आमी खूब मोठ्या प्रमाणांत खावपाक सुरवात केल्ली आहा. पण ती भाजी ते खंय लायतात, तेका कितले सारे घालता आनी तेका कसलें कल्टिवेशन आहा हेजेर आमी केन्ना विचारूय करूंक ना आनी आमी विचारूय करिना. तो भायली म्हणजे बेळगांवांतल्यान येवन हांगा जो घेवन बसता पळय न्ही ताच्या कडल्यान बार्गनिंग करता. 20 रुपयाची म्हटल्यार 10 रुपयान दी म्हणटा आनी हाडून आमी ती खायत आसता. ताची म्हाजी समेस्त गोंयकारांक रिक्वेस्ट आसा की क्वॉलिटी प्रॉडक्ट खावपा खातीर आमी सगळ्या जाणांनी स्वता रोवपाक सुरवात करची. ना जाल्यार गोंयकार आमचो भाव भयण जी लायता ताच्या कडल्यान विकत घेवपाक सुरवात करची. ताच्या कडेन बार्गनिंग करचें न्ही, कारण तो लायता तो रोपता. कारण आमी जशें मॉलान गेल्या उपरांत बार्गनिंग करिना तशें भाज्येकारा कडेन गेल्या उपरांतूय बार्गनिंग करपाचें बंद करात. कारण निदान तो अन्नदाता आसा म्हणून म्हाका दिसता हें करप गरजेचें आसा. आयची इनिशिएटिव्ह जी मेरीगोल्ड म्हणजे रोजां सातत्यात आमी दसरो आनी दिवाळेक खूब मोठ्या प्रमाणांत वापरता. पण आमी पळयताले की दसरो आनी दिवाळेक येवपी रोजां कोट्यांनी रुपया आमी आमच्या सायडीच्या स्टेटींनी 2 दिसाच्या खातीरूय दिताले. बट तीच जर आमी खूब मोठ्या प्रमाणांत हांगा लावपाक सुरवात केली, म्हाका दिसता आमी 12 लाख रोंपे हे फावटी डिस्ट्रिब्यूट करता. आत्तां आमी 12 लाख रोंपे जर डिस्ट्रिब्यूट करता आसत जाल्यार कमीत कमी 1 कोटी रुपया आमचे शेतकरी कमोवपाक शकतले. फक्त तांच्यांनी व्यवस्थीत रित्या ते लावपाक जाय आनी ती मार्केटान हाडपाक जाय. आनी ताका लागून तांच्यांनी जर व्यवस्थीत रित्या फुडले 3 म्हयने ताजेर जर ते काम करपाक शकले जाल्यार निदान 1 कोटी रुपया गोंयच्या फार्मराक हो मेळूं शकता. आमी जे पळयता ती फक्त रोजां म्हणून पळोवं नाकात, ते पयशे म्हणून पळयात. आनी ते पयशे म्हणून पळोवपाची गरज आसा. कारण ना जाल्यार गोंयचो शेतकार म्हणजे हाज्या बाबतींत स्वयंपूर्ण जातलो आसत जाल्यार दिस इज अ बीग आनी व्हडली इनिशिएटिव्ह म्हणपाक काय हरकत ना. सो आफ्टर ऑल म्हणजे आमकां हें कॉर्डिनेशन कशें करप हें जर कॉर्डिनेशन म्हाका दिसता ZEDO वॉन्ट्स टू टेक द इनिशिएटिव्ह आनी तेणी कोण लायता आनी कोण विकता हांकां एकत्र मेळोवचें पडटलें. तेन्ना इट इज पॉसिबल जातलो. जाल्यार लायता तो कितें म्हणटा म्हाजी फुलां कोण विकतीच व्हरना म्हणून हांव लावपाक पावना. ते हो जो म्हटला बायर सेलर मीट हो करपाक जाय. कारण लायता तो देवळा कडेन फुलां विकिना, देवळा कडेन विकपी वेगळो आहा. तेका जर आमी एकत्र मेळयलो हांव सांगता तें तांकां खरें दिसलें. म्हणून सांगलें हांवें की हांव प्रॅक्टिकली उलयतां. कारण हांव हें सातत्यात डे टू डे लायफांतल्यान पळयतां आनी म्हणून म्हाका दिसता हे सगळें हे जर करीत जाल्यार गव्हर्मेंट अशा पद्दतीची जी टॅक्नॉलॉजी इन्फ्रास्ट्रक्चर हेजो जो उपयोग करता पळय न्ही हाजो उपयोग सामान्य शेतकऱ्याक जावपाक जाय म्हणून आमचो प्रयोग आसा. आमी अमृतकाल पॉलिसी एग्रीकल्चर जी लॉन्च केली आनी लॉन्च केल्या उपरांत आमी म्हटलां की फुडल्या 90 दिसांक आमी वेगवेगळे कार्यक्रम सततच हातात घेता. 4 दिसां पयलीं ICRान तेजे आमी लॉन्च केलां. वेगवेगळ्या शेतकारां वांगडा उलयतले, दुधकारां वांगडा उलयतले, आमी नुस्तेकारां वांगडा उलयतले. सगळ्यां वांगडा वेगवेगळ्या कार्यक्रमांतल्यान हांव पर्सनली उलयत आसा जेणे करून हांकां प्रत्येकाक ताजो फायदो मेळपाक जाय. म्हणून
अशा पद्धतीचे कार्यक्रम हे सातत्यान घडून येता. म्हणून कार्यक्रम जरी ल्हान जालो जाल्यार तो शेतकऱ्यांक कितलो फायदो जातलो हाचो विचार हांव सातत्यात मुख्यमंत्री म्हणून करता. आणि म्हणून तर अशा पद्धतीच्या ल्हानशा कार्यक्रमांत सुद्दां हांव पार्टिसिपेट जावन ते लोकांपर्यंत वयचो. हांव एप्रिशिएट करता. म्हणजे पयरच्या आयसीआराच्या एका कार्यक्रमांतल्यान हांवें फिमेल कुल्ली ही उदकांत सोडा इतकें फक्त अपील केलें आनी म्हाका खूब बरें दिसलें की म्हज्या सगळ्या नुस्तेकार भावांनी भयणींनी कुल्ली धरली काय ते पळोवपाक लागल्या, ती मेल काय फिमेल ती. आनी ती पळयना फुडें जर तांकां रेड कलर दिसलें जाल्यार सगळे नुस्तेकार भाव ती परत सोडपाक लागला. म्हाका म्हणल्यार तो स्कीम काडच्या पयलीं म्हणजे इतलो अवेरनेस इतलो शेतकारांच्या मदीं आसा की त्या खातीर म्हणलें म्हाका दिसूंक नासलें की इतले सेन्सिटीव नुस्तेकार आमचे आसतले म्हणून. कितल्याशाच जाणां भुरग्यांनी कुल्ली पळोवन की ते पळोवन सोडपाक लागले, सगळे आपलो व्हिडिओ अपलोड करपाक लागले. हांव सगळ्यांचें अभिनंदन करता की अशा पद्दतीन आमी कोऑपरेटीव जर काम करपाक शकले, सगळे एकत्र येवन काम करपाक शकले, खऱ्या अर्थात आमकां जो बदल दिसपाक जाय तो बदल दिसपाक शकतलो. आमी सातत्यात हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हे आत्मनिर्भर भारत सहयोगपूर्ण गोंय हे स्वप्न आमी पळयता. विकसीत भारताचें आमी स्वप्न पळयता. ह्या ल्हान ल्हान गजालींतल्यानूच विकसीत भारत आनी विकसीत गोवा जावपाक शकता. हांव एप्रिशिएट करता. एका धाकल्या भुरग्याचो व्हिडिओ पळयलो. इज जस्ट 12 year old आनी त्यांनी पळयलो ती कुल्ली आनी म्हणालो सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंत यांनी सांगला म्हणून एक कुल्ली म्हणाला आपूण सोडटा, खावचो ना म्हणपाक सोडून दिली कुल्ली त्यांनी. दिस इज एप्रिशिएट. म्हणजे हांव त्या भुरग्याक सुद्दां खरोखर तेजें खूब अभिनंदन करता. जाल्यार कुल्ली मेळ्ळी काय कोण सोडिनासलो, 1 किलो किल्ली आनी कोण सोडटलो म्हणून बरे पयशे मेळटले म्हणटलो तेजे 1000-1500 रुपया कोणूय दितलो. बट एप्रिशिएट करपाक जाय की ती परत सोडप. म्हणजे तिच्या कुल्लेच्या पोटात 10 लाख तांतयां तितूंतली 2% जरी जोगली जाल्यार फुडल्या पिडये खातीर दिवपाक शकता. म्हणून हांव सगळ्या शेतकऱ्यांक अपील करता. आतां जर आमी ऑर्गेनीक करपाक लागले, आतां जर आमी प्राकृतीक शेती करपाक लागली जाल्यार फुडली पिढी ह्या खातीर आमी कितें तरी जमीन ही टिकोवन दवरपाक शकतले. म्हणून आमी जें म्हणटा की गोमय किंवा बाकीचे खत हे वापरप हाजेर आमी भर दिवपाची गरज आसा. आत्तां आमी काजी आसतले, फणस आसतले हे सगळे गोंयांत 100% ऑर्गेनीक आसात. पण उरलेले हे ऑर्गेनीक करपा खातीर सुद्दां आमचो सगळ्यांचो हातभार हो आसप हो गरजेचो आसा. ताका लागूनच हांव आयच्या ह्या खासा सुवाळ्याक